आणि तेणें सकयल तुमची सायटूय पयली आनी प्रोटेस्टारूय तो भोवलो, सगळे डॉक्युमेंट तुमी तांकां दाखयले आनी तेजे उपरांत मागीर ताणें कितें कितें सांगलें तुमकां? तेणे आमकां पूर्ण पाठिंबो दिल्लो आसा ह्या प्रोटेस्टाक आनी जे जे तेजे कडल्यान जी प्रयत्न जावपाक जाय जावं तेजो हेल्प वो आमकां हे प्रोटेस्टरांक जावं हो बंदारो जो बंद करपाक तेजो फूल सपोर्ट आसतलो हे आमकां तेणें एश्युरन्स दिल्ले आसा. गरज पडलो जाल्यार हो इश्यू दिल्ली पार्लमेंटाक सुद्दां रेज करपाचो हेंय तेणें आमकां आश्वासन दिलां. तशेंच आमचे जे ओपोजिशन लिडर आसा युरी आलेमो तेंकांय सांगून ते हो इश्यू जो गोवा आमचे हितून असेंब्लीन घालपाचोय बीन तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा आनी ह्या ज्या लोकांच्या फाटल्यान ते सदांच आसतले. कितेंय जावं हो प्रोजेक्ट जर बंद करपाक जो तेंचो लिगली जी स्टडी करपाक जावं कितें डिपार्टमेंटाचे डॉक्युमेंट आमी तेंकां सगळे डॉक्युमेंट्स आयज दाखयल्ले आसा. तितून तेणें थोडी स्टडी बीन केल्ली आसा आनी जे खंय पॉयंट मेळटले जे गव्हर्मेंटाक आमी ब्लॉक करपाक शकता हे सगळे आपूण तेजी स्टडी करून आमकां गायड करताय अशी तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आमी एज अ प्रोटेस्टर आमी तेंच्या कडेन एकूच अपेक्षा दवरतात की हो जो आमचो जो डिमांड आसा तो खंय तरी फुलफील करपाक लागून तेणें आमच्या फाटल्यान सदांच ठामपणे रावपाक जाय. आमकां हो बंदारो म्हणटा तो बंद करपाक जाय आनी आमकां ह्या बंदारो म्हणटा तो सावड्ड्यान नाका होच आमचो स्टँड आसा आनी हो स्टँड आमी तेज्या मुखार क्लियर केल्लो आसा. हो बंदारो बंद करपाक कितें तरी स्टेप घे की हो बंदारो आमकां नाका. सो तेणें आमकां क्लियरली तेणें आमकां आश्वासन दिलें. तो जेन्ना पळय तो तुमचे कडेन उलयतालो पळय तेन्ना तेणें एक कितें म्हणलें कितें आतां जें कितें आहा पळय तेणें पळोवन डॉक्युमेंट पळोवन म्हणलें कितें आतां लिगली तो हें स्टॉप करूंक जाता म्हणून. सो तेज्या बाबतींत तुमकां कितें लिगलाचें कितें उलयलां तो? ना लिगली तेणें कांय डॉक्युमेंट ज्यो आमी जेन्ना पंचायतीक WRDन एक लेटर केल्लें की तुमकां कांय ऑथॉरिटी ना म्हणून हे आडोवपाक. सो तेज्या नंतर आमी एज आमचो लिगल एडवायजराचे हे घेवन गायडन्स घेवन आमी एक पंचायतीक लेटर केल्लें की तुमी खंयच्या बेजिसाचेर ह्या WRDक रिप्लाय दियात आनी हें काम तुमी खंयच्या बेजिसाचेर आडोवपाक शकता अंडर सेक्शन ही सगळी आमी मेन्शन केल्ली. ती कॉपी आमी तांकां दाखयल्ली आनी तेजेर आमी इन डिटेल जो प्रोजेक्टाचे हें आसा ते सगळे घालून ती आमी कॉपी दिल्ली. सो तेजेर तेणें पळयला. सो तेका तें अंडरस्टँड जाला की आमी जे इन डिटेल जो दिला तितून खूब फॅक्ट्स आसात आनी खंय तरी हे गव्हर्मेंट खंय तरी फेल जाल्ले आसा. तेंचे जे डॉक्युमेंटेशन तेंचो जो प्रोसेस आहा हो खंय तरी सारको ना हे खंय तरी तेकाय क्लियर जाल्लें आसा. सो तेणें कांय गजाल्यो आमकां हायलायट करून दाखयल्या आनी त्यो तो मुखार तेंचेर सविस्तर आनीकय अभ्यास करता म्हणून सांगला आनी तेजे प्रमाणे आपूण लिगली कितें आसा तुमकां एडवायस दिता आनी जावं बाकीचो जो कसलो सपोर्ट जाय तोय बीन तेणें आमकां दिता म्हणून सांगला. पिंटी बाब, आज तुमी हांगा जे आंदोलक आसा पळय तांकां समर्थन दिवपाक येयला. आतां आमी पळयता गेल्ले 8-9-10 दीस जावपाक येयले की हांगा आंदोलन चालू आसा. पूण आमचे कुडचडे जो हे नदीचे वाठारां येता तांचे कोणूच अशे जे लोकप्रतिनिधी आसा पळय ते हांगा म्हणजे सपोर्टा दिसना. तुमी आज येयले कितें मत आहा तुमकां हेजेर? सगळ्यात पयलीं हांव सांगपाक सोदतां की हांव हांगा लोकांक सपोर्ट करपाक येवना. हाजो अर्थ कितें? जेन्ना खंयच्याय फॅमिलीन कोणूय मरता सो ताजे बाकीचे फॅमिली जे मेंबर आसा ते ताका सपोर्ट करपाक येना, कित्याक तेय बी तितलेच दुख्खी आसता. सो हांवूय बी पार्ट ऑफ द फॅमिली. जेन्ना पार्ट ऑफ द फॅमिली आसता तेन्ना सपोर्ट आसना. आमकांय तितलोच दूख आनी तांचें दूख जें आसा तें आमचें दूख आसा. कारण आमी जरी कुडचड्यार पडले, मिराबाद कुडचडें किंवा सावड्डे कुडचडें हें म्हणटा तें आमी कजन्स म्हणटात. एकमेकाचे बापोल भाव बापोल भयण अशें म्हणटा पळय त्या भशेन. जेन्ना बापोल भावाक दूख जाता तेन्ना आमकांय दूख जाता. कारण तोच प्रॉब्लम आमचोय आसा. आमी तोच प्रॉब्लम भोगता. आमीच न्ही, शेळवणकार म्हणात, ताजे मुखाले म्हणात, ह्या सायडीन सांग्यावेले म्हणात, सोल्या सायडींतले म्हणात, ह्या सगळ्यांक हो प्रॉब्लम आसा. ताका लागून ह्या सगळ्या लोकांनी हांगा येवन बसपाची आज गरज आसा. हातून भितर पॉलिटिक्स करपाचें ना. हांव आज कावन्सिलर म्हणून येवना. हांव एक आम आदमी, आम नागरीक म्हणून आयला. आमी ल्हान आसतना पयलीं एक वाचिल्लें, गव्हर्मेंट इज ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल अँड बाय द पीपल. आज ते खंय तरी परतून तांकां याद करून दिवपाची परिस्थिती आयल्या. कारण आज अशें जालां, गव्हर्मेंट इज बाय द पीपल पूण ऑफ द पार्टी अँड फॉर द बिजनेसमॅन अशें जालां. कारण आमी आयकता, म्हाका आतां काल कोण म्हणटालो की हे सगळे जे उठाठेव चलता तो एक कितें प्रोजेक्ट येवपाचो आसा, व्हडलो प्रोजेक्ट. त्या प्रोजेक्टाक लागून हे सगळे
पायपलायन किंवा बंधारा सगळे ताजी तयारी चलता अशी म्हणून एक कानार पडल्या. खरें आसपाक शकता, फोटोय आसपाक शकता, कारण फाटल्या दिसांनी तुमी पळयला गार्बेज प्लांटाचे 4 तालुक्याचे मडिल्ले आज आमकां अख्खी सावथ गोवाची गार्बेज येता. सो हांगा दाखयताना येदीशी चॉकलेट म्हणून दाखयता, पूण ताजी रोखडीच मागीर कॅडबरी करता उरली. सो हें जावपाक नाका. हांगा जर तर कितें आशिल्लें, लोकांक जेन्ना त्रास जाता सगळे पयलीं जावपाक जाय. सगळे प्रोजेक्ट पास जावन सगळे जावचे पयलीं जावपाक जाय. आज आयकता की पब्लीक हियरींग जावपाचें आसा. कित्याक पब्लीक हियरींग जाय? जेवणाची ऑर्डर दिली, हॉल बूक केलो, आतां तुमी सोयरीक जुळोवपाक पावता कित्याक म्हणून ती कांयच गरज ना. एकूच आमचो स्टँड हो प्रोजेक्ट कॅन्सल करपाचो. हो बंधारा नाका. तुमचे डॉक्युमेंट कितले सारके आसूं, कितले तुमी कायद्यान बरोबर आसूं, कितें आसूं, लोकांक जर तो प्रोजेक्ट नाका, हो प्रोजेक्ट नाका. काबार तुम्ही आतांच म्हणलें पळय की हांगा एक प्रोजेक्ट येता म्हणून, पूण आतां सद्या हांगा बंधाराचो विशय चालू आसतना प्रसार माध्यमाचेर असो एक विशय चालू आसा की हांगा एक मोठे कोणी तरी बांदकाम केलेलें आसा, तें खंय इलिगल आसा. तेजेर तुमचें कितें मत आहा? हे नदीचे सायडीन बांदकाम केलेलें आसा तेजेर कितें आसा, खंयचे लिगॅलिटी इलिगॅलिटी आसा पळय त्यो प्रत्येक डिपार्टमेंटान आपापलें पळोवप. कोणाकय जर तर दिसता जाल्यार ऑब्जेक्शन घालून तें पळोवपाक कितें जाता. हांव ताजेर डीप वचना. मेन म्हणल्यार खंयचोय समज कोणालें जर तर तो गरम आसा जाल्यार हांवूय एक चपाती भाजता, असल्यातली परिस्थिती जाल्या. हांगा फॅक्ट्रीक लागून जर तर डॅम येता जाल्यार म्हाकाय कितें करपाक मेळ्ळें करया अशें म्हणून जर तर खंय चलता काय असो एक विचार येता. हे तकलेन विचार हाडटात. कारण हांगा एक टायमार तुमकां खबर आसतलें, जेन्ना पूर आयिल्लो न्हंयक तेन्ना डॅमाचें उदक सोडिल्लें. लोक हांगा हाज्या ट्रकाच्या टॉपाचेर उबे रावन पळयताले, इतले वयर पर्यंत उदक गेल्लें. आतां हो दुसरो डॅम येता. जेन्ना पूर आयलो परतून, दोनूय डॅमाचेर जर तर उदक सोडली जाल्यार फुडल्या गांवच्या लोकांक कितें त्रास जावपाचे. एक लेमॅन लँग्वेजीन म्हणत जाल्यार बंधारा म्हणत जाल्यार एक 2 खांद्यां मदीं दारां आसता. थंय ज्या जाग्यार उदक कमी आसता तें उदक आडावन दवरपाचें आनी ताजें लेवल वाडोवन तें लोकांक सप्लाय करपाचें. हो एक ट्रेंड आसता. पूण हो बंधारा म्हणून पळयत जाल्यार 250 कोटीचो 300 कोटीचो बंधारा हो पयल्याच फावटी पळयता. कसली टॅक्नॉलॉजी म्हण तीय कळना. पूण हो मिनी डॅमूच, दीस इज फक्त नेम्ड एज बंधारा. तुम्ही एक कावन्सिलर आसा, राजकीय क्षेत्रांत आसा, तुम्ही हे सरकाराक म्हणजे कितें सांगपाक सोदता हे संबंदीत बांदारा आतां पळय तेजे संबंदीत? हांव बंधाराच न्ही, कारण आज अशी एक फॅशन जाल्या कुडचड्यार स्पेशली लोकांक जी गोश्ट खंयच नाका जगार ती आमच्या कुडचड्यार हाडपाक आमी रेडी आहा अशी परिस्थिती जाल्या. आमचो जो पब्लीक सर्वंट आसा खंय कोणाक कितें नाका तें आमच्या कुडचड्यार हाडा अशी परिस्थिती जाली. पूण सरकाराक हांव एकच मागता, खंयचोय सरकार आसूं, फाल्यां काँग्रेस जावं BJP जावं MG जावं, खंयचोय जर तर सरकार आसलो, खंयच्याय सरकारान जे प्रोजेक्ट लोकांक नाका ते प्रोजेक्ट हाडपाक जायना. केन्नाच ताजेर विचार करपाकच जायना. हें म्हजें ठाम मत आहे. दरबार तुम्ही एक हांगा ग्रामस्थ आसा, तुम्ही हे बंधाऱ्याचे हितून कशें पळयतात, खंयचे दृश्टीन पळयतात? आतां हो बंधारो सरकार बांदता म्हणटकच सरकाराचेर उलोवचेंच पडलें. आतां सरकार चलयता सेंटराक जावं स्टेटीक, आनी पयर एक व्हिडियो पळयलो त्या प्रमाणे कोण म्हणटा हो प्रोजेक्ट सेंटराचो आनी स्टेटीचो. ह्या लोकांचो हेत असो की आमच्यो न्हंयो, आमचे दोंगर हे सोंपोवपाचे. आतां सद्या गोंयाक डिस्कशन चलता त्या प्रमाणे नॉर्थ गोंय ह्या लोकांनी काबार केला, विकतें घेतला. अमित शाह जो होम मिनिस्टर समजता ताणें सावड्डे कॉन्स्टिट्युशन झारखंड विकतें घेतला. आमचे काबदेराम थंय तो विकतें घेता. हे आमचे राजकारणी गोंयचे तांकां इतली सवलत कित्याक दितात? फक्त पयशां खातीर काय तांच्या दादागिरी खातीर? आतां हीच दादागिरी मिराबागान आयल्या. हो म्हजो गांव, तुमी तरी आसतना अजून कांय कवर करूं ना. हो तुमी जर हाजो नकासो पळयत जाल्यार हो पेन्सुला कसो आसा. न्हंय म्हणटा ती नॅचरल रिवोलेट, ती कोणाच्यानूच बंद करूंक जायना. आयज संवसाराक बुट्टे येता, क्लायमेट चेंज जाता, हे कित्या खातीर? आमी नाका आशिल्ल्यो इंडस्ट्रीज हाडटात. हे सगळे करपाक हें सरकार पयले फुडें आसा. खंयची गजाल तांची पळय ते लोकांक मानिनात, आनी अशे लोक आसात ते तांकांच वोटींग मारतात. कित्याक वोटींग मारतात? ताका मिडिया जबाबदार. आयज सुद्दां ह्या आमच्या हाका उपोशणाक कितलेशे नॅशनल मिडिया आयली जावं कितलीशी मेन स्ट्रीम मिडिया आयली. ही जी खबरापत्रां आसा ती कवरेज करनात, कारण तांकां पयसो हो सरकार दिता, तांकां लोन सवाय भितर दिता. ह्या खातीर लोकांचेर ही हावड येता. ही तुमची मिडियाची जबाबदारी की हे प्रत्येक गोंयकाराच्या जावं भारतीयाच्या मनान घालपाक की हे सरकार तुमच्या खातीर ना, हें तुमकां मारपाक उठलां. आनी हें जेन्ना आमी समजतले तेन्नाच हातूंतल्यान सक्सेसफूल जातले.
परत ह्या बंधाऱ्याचेर उलयता. हो बंधाऱ्याची जी हायट आसा तो हो गांव बुडयतलो. आतां ज्या स्थानार आमी बसल्यात थंयच्यान फक्त 15 मिटराचेर हांगा हुंवार येतालो. आमचे जाणटे हांगा फातर लायताले की हुंवार वाडटलो आमी चाफडोंगर म्हण आसा आमचो थंय वचून रावतले. ही भिरांत सदां आसताली. हें आतां हांगच्या लोकांक खबर ना, ह्या बंधाऱ्याक सपोर्ट करतात खबर ना. कित्याक लागून सपोर्ट करतात? हाका एकवटान सगल्यांनी ओपोज करपाक जाय. फुडलें सांगता 2016 वर्सा आमी रिवर सालाक ओपोज केल्लो. रिवर सालूय बी प्रायवेटायज करपाक शकतालो तो नितीन गडकरी. हांचें सरकार आसा तें फक्त पयशाकारा खातीर, लोकांक गांवांक आमच्या हाका निसर्गाक सोंपोवपा खातीर. सो एकवटान सगल्यांनी ह्या BJPक ओपोज करपाक जाय. खंयच्या इलेक्शनाक तांचे पंच, तांचे कावन्सिलर, तांचे ZP हांकां खंयच जगपाक दिवपाक जाय. तें म्हजें इतलें सांगपाचें. तुमी म्हणलें पळय कितें थोडे लोक सपोर्ट करता म्हणून आनी हुंवाराच्या टायमार इतल्या वयर उदक येता म्हणून, तर हे लोक आपल्याच्या पांयाचेर कुराडी मारता हें दिसना? डेफिनेटली म्हाका दिसता तांचेर पॉलिटिकल प्रेशर आसता. आवय बापायक दिसता आपल्या भुरग्याक जॉब मेळचो, आनी कोणाक दिसता आपलें प्रमोशन जावचें, आनी कोणाक दिसता आपल्या बरे बरे कॉलेजींनी एडमिशन मेळचें, आनी कसलो एक आर्थीक आदार. अशें हे राजकारणी करतात आनी तांचे भितर आपली स्थान रेगयतात. आनी एक मिडियाची चूक हातूंत चड आसा, कारण मिडिया बारीक लोकांक सपोर्ट करना. जो खंय त्रस्त मनीस आसा पळय ताका मिडियाचे फोर्थ स्तंभ हाणें सपोर्ट करूंक जाय, तें सपोर्ट करनात. आतां हांगा बशिल्ले कडेन म्हाका आयकूं येयलां की हांकां सगल्यांक नोटिसीस येतात डिफरंट गव्हर्मेंट ऑफिसांतल्यान. कित्याक लागून? ते स्वता खातीर करतात. हो संकेत बाबाची म्हाका तुस्त करून दिसता. हांव ताचे खूब व्हिडियो पळयतां, ग्रामसभा पळयतां, एकटो मनीस झगडटालो. ह्या मनशाक लागून आयज ही इतली चळवळ जाल्या. सो हे कित्या खातीर? लोक कित्याक सपोर्ट करना? कोणाक भितात? कसलें सरकार? कोण ते? हो टोटल इल्लिगल आसा. हो स्क्रॅप जावपाकच जाय. हांव फक्त वाट पळयतां म्हज्या गांवच्या लोकांची कितलो सपोर्ट आसता. जर आपले शेजारी पाजारी सपोर्ट करनात न्ही जाल्यार कितें करपाक उमेद येना. आनी ह्या लोकांक बरेच बरें खबर आसा की हांव सदांच सत्या वांगडा रावतलो, कोणाकच भिवपाचो ना, कसलोच प्रेशर घेवचो ना, आनी समर्थ आसा कसली फायट करपाक. केन्नाय सांगात, एनी टायम रेडी आसा. ना पूण अशें आहा की सगळे बराबर येवपाची गरज ना. कित्याक एकलो पासून समज तर लढलो जाल्यार जीत मेळोंक शकता न्हू. ऑफकोर्स हांव त्याच मताचो. पूण जाता कितें, जेन्ना तुज्या शेजारी पाजारी आनी खंयच्या प्रेशराक बळी पडटा तेन्ना मनाक खंत भोगता. घरान ल्हान भुरगीं आसता तांचे फुड्यान लॉस जाता की तूं एकटोच करता आनी लोक करनात, तेन्ना तुजेर मातसो एक वेगळो प्रेशर येता. पूण उमेद पिड्यार जाता पळय हें तें कांय ना. सो म्हाका जाय तो सपोर्ट जाय जाल्यार हो बंधारो येवंकूच शकना. त्या बंधारो येवपाक लिगॅलिटी कांयच ना गव्हर्मेंटा कडेन. खंयची नॅचरल हें आसा पळय NGT म्हणून आसा, नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल, तो हांकां भायर उडयतलो. आनी तांचे कडेन परमिशन आशिल्लें तें पळोवन वता आशिल्लें. हांचे कडेन कसलें परमिशनूच ना. तूं कितले प्रोजेक्ट दाखोव भारतांतले गोंयचे, जाका परमिशनूच ना. ते दादागिरीचे आपल्या माजाचेर करपाक सोदतात आनी हाजे बळी लोक पडटा. हिंदू धर्म खंयचो राजकारणी चलोवंक शकता? खंयचोय धर्मगुरू आसा आमचे, शंकराचार्य आसा, 4 आमची हिंदूची पिठां आसात. ते आमच्या धर्माचो फुडार पळयतले. स्वामी विवेकानंद आशिल्लो, ताणें आमच्या हिंदू धर्माक अमेरिकेक वचून व्हडलो मान हाडलो. सो हे लोक कोण राजकारणी? कोण आपण दोतोर म्हणटा, कसले वांयगणे दोतोर. सो असले लोकांक हे लोक बळी पडटात तांच्या फॉल्स प्रोपगंडाक. आनी वॉट्सॅपाचो पुरेपूर ते यूज करतात. कारण लोक चिंतनात, लोक डॅरिंग करना म्हणून असले हे प्रोजेक्ट येतात. तुमकां दिसना जेन्ना पळय संकेता सारके भायर सरता, वो उपेंद्र आहा, उरलेले बायलो भायर आहा, तो भायर सरता जेन्ना खंय नाल्यार खंय तांकां हे बूथ देतले म्हणून लोकांक केन्ना तरी येतली दिसना? आज एक्चुअली कितें आसा ना, आज एक्चुअली खरें पळोवपाक गेल्यार सगळे युथांनी भायर सरपाची गरज आसा. आज आमचे बुजूर्ग येवन बसले पळय, तांणी तांकां अशें घरा कडेन त्रास नासतना बसून युथान वर्षी हांगा येवपाक जाय. कित्याक हो प्रोजेक्ट युथान हातान घेवपाक जाय, यंग भुरग्यांनी हातान घेवपाक. कित्याक तांचो फुडार पिड्यार जावपाक शकता. फाल्यां जातलें अशें गांवांक सगळ्यांक धमकी दितले, जॉबाची धमकी दितले आनी कसली पॉलिटिकल हाचेर धमकी दितले. गांवांत फुटाफूट घालतले, घरान फुटाफूट घालतले. हांव मागता तुमी कोणूच फुटनाकात, एकवटान रावात. कितली धमकी आयली कितें आयली जाल्यार. कारण हो समज जर तो मुखार प्रोजेक्ट जालो जाल्यार अशी परिस्थिती येतली, हांकां सगळीं घरां आसा लागीं ती खाली करा म्हणटले, दुसरे कडेन वचा म्हणटले. जें पळय कुर्डी जालां तें हांगा मिराबागान जातलें. सेम परिस्थिती येतली आनी तांकां बावडे बेघर जातले आनी नाका खंयच्या खंय वचचें पडटलें. सो हो प्रोजेक्ट कशाय भशेन स्क्रॅप करपाक जाय आनी करपाक जाय म्हणल्यार करपाक जाय, आनी ताजें कांय ना दुसरें. तुमी ते भाशेन उलयता पळय तेन्ना खऱ्यांनीच आमकां फ्रिडम आहा काय ओन ना अहें? फ्रिडम नाल्यार जगून कितें फायदो आसा? तेच आतां दिसता न्हू. समज तर हे भुरगे समज तर फुडें सरना, आपल्याच्या फुडाराक लागून समज तर फुडें सरना, भिरांतेन तर फाटीं रावता जाल्यार फ्रिडम ना जालें ना, गुलामी कशी जाली ना ती. प्रत्येक जाण जर तर आपूण आपल्या कामाक किंवा आपल्या जॉबाक लागून जर फाल्यां जर म्हाका गव्हर्मेंट जॉब मेळ्ळो
आनी म्हजें घर जर तर उदकान बुडलें आनी म्हाका जर तें शिफ्ट करपा पडलें वॉट इज द यूज ऑफ इट? अस्तित्व आहा तें गेलें. काबार न्ही, झिरो. जगून कितें आसा? गुलाम म्हणून जगचे परस न जगिल्ले बरें. सो जगता जाल्यार मानान जगपा जाय. मानान जगता जर तर आपल्याक जाल्यार उलोवपाची कॅपॅसिटी आसपा जाय, उलोवपाची फ्रिडम आसपा जाय. आनी फ्रिडम जर तर आपल्याक घेवपाक कळना, कोण दुसरो फ्रिडम येवन दिवचो ना. सारकें. फ्रिडम जर तर आपल्याक स्वताक घेवपाक जाय आनी घेवपाक जर तर कळना जाल्यार इट इज युजलेस. तुम्ही म्हटलें युथांनी भायर सरपाक जाय. चिमला आमी पयले बायलांनी आंदोलन उबारून वालोर जाल्लें. तांकां. हांगासर बायलोय दिसता. हांव 100% वालोर दिता, बायलांकूय दिता आनी बुजूर्ग आसा तांकांय दिता. कारण इतले सगळे हातूंतल्यान टायम काडून येवप, कित्याक प्रत्येकाचें हेल्थ ह्या एजीर सारकें आसता अशें ना. त्या कंडिशनान बसून ते येवन हांगा बसतात. इट्स अ व्हेरी व्हेरी बिग थिंग. हांव तांकां खरें मनांत काळजांतल्यान नमस्कार करून सलाम करता तांकां. इवन चिमलकारांक, कित्याक ताणें इतलें एजिटेशन दाखयलें म्हणून आज तो स्क्रॅप जालो. आतां आमचे कुडचडकार, तो जर तर कुडचड्यार प्लांट हें मॉल येता जाल्यार कुडचडकार भायर सरतले काय ना हें पळोवपाक उरला फक्त.